आदिव मल्लिकार्जुना नमस्कार करून आज ह्या क्रिस्ताच्या एलिग्रेशना खास करून बस वेळ काढून हंगा आयल्या बद्दल ताका हांव मना काळजांसून आभारी आसा. त्याबरोबर त्याचबरोबर आमचे सरपंच बाब दया गांवकर तेणी बी खूब कश्ट घेतला हाय. त्याबरोबर आमचे देव नवीन कंत्रोलर बाब शुभम, त्याचबरोबर आमचे बीजेपीचे फंडाचे अध्यक्ष नंदीप, त्याबरोबर आमचे गांवचे भाव म्हणले आता कॉन्ट्रॅक्टर बाब दिलन देसाय, आनी आमचे गांवचे सगळे गांव भाव आनी जेई येई पी डब्ल्यूडीचे तेही हांगा पावल्या बद्दल तेंचे हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर बाब उलास मिडिया हांगा येवन हांगा येयले बद्दल तेजेय हांव देव बरें करूं म्हणटा. खरें म्हळ्यार ह्या रस्त्याचें काम खूब डिले जालें. डिले जाल्या आसतना आमदार आमचो निवडून येयल्या नंतर आमदारान ह्या रस्त्या खातीर खूब कश्ट घेतला. कश्ट घेवन आमगे गांवचे लोक सदांच म्हणटाले आपल्या देवळा कडल्या रस्त्याचो प्रॉब्लम आसा म्हणून. प्रॉब्लम आसा म्हणून जायना, मागीर गव्हर्मेंटाक हितून गेले जाल्यार खूब तरेचे फेसिलिटी करता आनी ते खूब काम करचें पडटा. आतां जाय म्हणलें म्हूण केन्ना मेळना. म्हाका दिसता त्या आमदारान आनी तेजे येयन जेयन तेजी खूब कश्ट घेतला आनी हें रस्त्याचें आज उद्घाटन जाता तेका हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आतां एक म्हागेले तीन रस्ते काम करपा आसा. तीन रस्त्याचे म्हळ्यार आमची पंचायती अंडर तीन स णव लाख सुमार आसा. ते एक आमदारा हातांतल्यान आमी ते रस्त्याचें काम करून घेतले. आमदार आमचे खातीर आमच्या गरिबा खातीर खूब वावरता. चडांत चड ह्या गांवणगरी खोतीगांव ह्या भागांत तर तो आमच्या एश्टी लोकांचेर खूब तेचो प्रेम आसा आनी तो सदांच आमचो सहकार्य करता आनी केन्नाय पुलो मार तेजेर रातीन 12 मार 1 मार तो केन्नाय आमकां फाटी फुडें पळयनासतना आमचें काम करपा खातीर सदांच तो अनुकूल करता अशें म्हाका आजची भागीत आनी म्हाका दोन शब्द उलयलें. धन्यवाद. एक साद लास्ट टायम 15 वर्सां जालें होच आमदारान केल्लो, परत तेज्या हातांतल्यान हें आयज जाता, हें कितलें कित्याक लागून जालें? इतलें कित्याक लागून कितें जालें जाणा, आमी एक समज कित्याक लागून जाल्लें तें उलोवन कांय फायदो ना. तें उलयलें जाल्यार एकमेकाचें चड तशें जाता, पूण आमी तें कांय उलयनात. तेमच्या कर्तव्यांनी तें उरलें, आमच्या कर्तव्यांनी कांय उरना. आमी सगळे पंचायती अंडर तेंकां ठराव दिल्ले आनी तें काम कर म्हूण आमी सांगलें, आमी दारांय गेले पूण आमकां तें रिस्पोन्स ना जालो, म्हणटकीर आमी तें कांय उलोवंक शकना. पूण जावपा आसलें खूब ती एक टायमाचेर आमच्या जाण्टेल्यांनी हो रस्तो ह्या रस्त्याक नाल्ल कितलेशे फोडले आसतले, ब्रिजाक फोडले पुलाक फोडले, पूण कोणाच्यानूच जायना जालो तो रस्तो करपाक ब्रीज करपाक. आमचे जाणटे आमगे भाऊ तो आबूय जाणटो आसलो तो सद्दां म्हणटालो आनी ह्या जाणटे ह्या ब्रीज म्हणटा तो जावपाक जाय म्हणून. पूण ब्रीज जो पर्यंत आमदार नासले आसले सुद्दां ते काम करनासले, पूण बस जेन्ना निवडून येयलो तेणें एकच उतरां आपूण तो ब्रीज 1 वर्सा भितर तुमकां काम करून दित म्हणून आनी 1 वर्सा भितर ते हांगा पावले. आतां हातीन हे 7 पॉल 15 पॉल 1 घरा खातीर त्या थंय वचून तेणी लायट दिल्या बसान, पूण 15 दिसां भितर कर्मा तेचे ताळे वजन आमी स्वागत करपाक जाय. म्हळ्ळे कामां ती रस्त्या बद्दल उरलां सांगलां तेणी हे तशेंच हे लेवल करता आसतना 3 टेंडर गेली, 1 टेंडर हे एक आनीक दुसरो सकयल्यान एक आनी आमगे पात्रांव आमगेलो तो आमगे देवाचो अध्यक्ष आसलो तेणी वाटेचो सैमान दितालो बरो अशें म्हूण 3 कामां करून हें सामकें लेवल केलें. पूण तीं कामां केल्या त्या वेळार ते सोडून गेले, पूण तांकां विचारूंक आमी शकले ना. विचारल्यार कितें म्हणपाक लागलें, तुमी बील वाडोवन दिलां आमकां असले शब्द उलोवपाक लागले. म्हणटकीर पयलीं आमी मंत्री आसता तेन्ना कोण तरी कांय करपाक दिलें ना ह्या रस्त्याचें. तशेंच बोवाळां मारून तेन्ना येवस्थाना पास केलें आनी मागीर तो ना तेन्ना ताका दांबर घातलो कितें केलो तो सारको बी जावं ना ताका जाय तशें जावन गेलें. अशें खूब अशें कामां आमगे चडांत चड जालां, हिंगा कामां जालीं अशीं आमगे अडचणीचीं कामां इतलीं खरीच जालां. तुजेर उरला बारीक बारीक कितें आसतलीं आसा तुमी हॅप्पी तुमी हें आसा. हय आमी तशें खूश आनी सांगल्यार तो आसल्यार सुद्दां तो करता न्हू. कशें हाडून सरकारा कडेन मागून हाडून झगडून दिवपाचें काम करता.